आता लोक हॉस्पिटलांत न्हय तर हॉस्पिटल लोकां मेरेन वतले अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक म्हणटात। सगळ्या मशिनरींनी नियुक्त आशिल्ली आनी मुखेलपणान कॅन्सर डिटेक्शन करपाक उपेग जातलो अशी एक बस गोंयांत हाडल्या आनी तिचें उक्तावण केंद्रीय मंत्र्यांच्या हातान जालें। ह्या वेळार गोंयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे तशेंच जीएमसीचे डीन हाजीर आशिल्ले। ही बस गांवांत वचून लोकांक तपासतली। कॅन्सर तशेंच हेर दुयेंतां लेगीत ह्या बसीन तपासूंक मेळटली। कित्येक वेळा लोक बरे दिसना जाल्यार लेगीत डॉक्टरा कडेन वचनात आनी मागीर कॅन्सरा सारखें दुयेंत क्रॉनिक जाता। ताका लागून ही बस गोंयांत हाडल्या आनी हाचो सगळ्यांक बरो उपेग जातलो अशें केंद्रीय मंत्र्यांनी म्हणलें। आपूण जेन्ना डिफेन्स खात्यान आशिल्लो तेन्ना आपणें भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड कंपनीक CSR फंड्स खातीर अपील केल्लो आनी आतां पुराय फंड सुमार 3.5 ते 4 करोड खर्च करून ही बस तांणी आमकां फावो केल्या अशेंय मंत्र्यांनी म्हणलें। आज ह्या ल्हानशा कार्यक्रमाक म्हाजे बरोबर आसात गोंय राज्याचे माननीय हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत बाब राणे, आमचे डीन, इतर सगळे प्रोफेसर, आमचे आमदार बाब रेजिनाल आनी सगळे डॉक्टर वर्ग। आजचो कार्यक्रम जो आसा एक सगळ्या मशिनरींनी उपयुक्त अशी एक बस आनी मोस करून कॅन्सर डिटेक्शन करपा खातीर जो मोठो उपयोग अशी तरेची बस। आज जेन्ना हांव डिफेन्स मिनिस्ट्री आशिल्लो तेन्ना भारत इलेक्ट्रॉनिक कडेन हांवें CSR फंडाचो अपील केल्लो आनी तांणी ताच्या सगळो CSR फंडांतसून ही जवळ जवळ 3.5-4 कोटी किमतीची बस त्या हातूंतल्यान खरोखरूच आज पेशंट जे कॅन्सर पेशंट जे आसात ते आज वेळेचेर खंय तरी आपले तब्येत पळोवपाक येनात, चेकिंगाक येनात आनी त्यामुळे तो रोग क्रॉनिक जाता। ते म्हणटात तांकां खबर नाशिल्ले कारणान कदाचित जातलो बरो करतात, नंतर क्रॉनिक जातात आनी पेशंट आमच्या हाता भायर वतात। आनी खास करून ही बस खेड्यांनी वतली, विलेजींनी वतली आनी मोस्ट प्रोबेबली कॅन्सर डिटेक्शनाचें काम बरे रितीन करतली। हातूंत सगळे तरेच्यो सुविधा ह्या बसीन उपलब्ध आसात। कॅन्सर सोडून अन्य रोगांक सुद्दां जो पेशंट खंय तरी मेडिकलां वचना क्रॉनिक आसा ताका सुद्दां तपासपाची ताची डिटेक्ट करपाची जी आसा ते ह्या बसीन आसा। हांव भारत इलेक्ट्रॉनिक्साच्या मना पासून आभार व्यक्त करता आनी त्याच बरोबर GMC आमचे हेल्थ मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे तशेंच GMCचे डीन बाब बांदेकर, इतर सगळे डॉक्टर आनी हे सगळे करपाक जी काही मदत केली आनी बेगीन ही बस हांगा हाडपाचे हेतूंतल्यान पावोवपाचे प्रयत्नान तांणी हातभार लायलो। हांव तांचे मना पासून देव बरें करूं म्हणटा की आज गोंया सारक्या राज्याक ही गरज आसा। रिमोट प्लेसींनी जे उपचार जे आसात ते थंयचे लोक हांगा घेवंक पावना म्हणून GMCच तांच्या दारांक वता अशेच पद्दतीचो प्रकल्प आसा आनी निश्चितपणे आमच्या जनतेक, आमच्या लोकांक खरोखरूच ह्या बशीच्या माध्यमातून योग्य तरेचो ट्रिटमेंट मेळटलो अशी आमची अपेक्षा आसा। आनीक गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या माध्यमातून ही बस ताजे सगळे तरेचे जे कितें हें आसा एडमिनिस्ट्रेशन मेंटेनन्स हे सगळे जातले ते व्यवस्थितपणे करतले। नवीन डॉक्टरांक तातूंतल्यान ट्रेनिंग दितले आनी ही 24 आवर बस जी आसा 24 आवर्स ही अवेलेबल वेगवेगळ्या गांवांनी जातली। देव बरें। आयज आमचे ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर श्री श्रीपाद नाईक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां जायते आमकां मदत आरोग्य क्षेत्रांत आनी आरोग्य सेवा सुदारपाक आमकां जी संदी गावल्या आनी तेंच्या माध्यमांतल्यान आमकां इवन 108 एम्ब्युलन्साचे मोड 16 एम्ब्युलन्साचे वयर तेणी आमकां वेगवेगळे CSRच्या माध्यमांतल्यान तेंचे इंटरवेन्शनान आमकां तेणी आमकां ते उपलब्ध करून दिल्ले आसा। आनी आयज मुख्य म्हणजे कितें आसा, आयज आमचो डीन आसूं, आमचो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस आसा, MS आसा, चे डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन आनी आयज बाब श्रीपाद नायकाच्या माध्यमांतल्यान एक गोवा मॉडेल जे आमी म्हणटा एन अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर आनी आमी जे आय ब्रेस्ट असो जो प्रोग्राम जो चालू केला आनी आयज तेंच्या माध्यमांतल्यान हे 4 कोटीचो आयज हे मोबायल कॅन्सर अर्ली डिटेक्शन आयज तेजो मोबायल बस जे आसा ते HOD प्रिव्हेंटीव मेडिसीन डॉक्टर काकोडकरचे अंडर आसतले। पण मेन म्हणजे कित्याक त्यांनी आमकां जितके सहकार्य केलां गोवा राज्यान आमी केन्ना आमी लोकांची कंप्लेन्स आसता की आरोग्य सेवान खंय तरी वयर सकयल जाता, स्पेशलायझेशन आनी अर्ली डिटेक्शनाच्यो गोश्ट्यो हे गांवांत जावंक जाय। हे गांवांत व्हरपाक म्हणून ही सोयी आमकां जे गावल्या ही सोयी डॉक्टरांक बी ट्रेन करून आमी वेगळे CHC PHC कडेन टायप करून त्यांची इच्छा आशिल्ली की हे सगळ्या गोश्टी हे आमचे जे
कॅन्सराचे जो विशय आसा आनी कॅन्सराचे दुयेंस ज्या तरेन वाडपाक लागले ते अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सरा खातीर आमचो बाब रेजिनाल्ड आयज मुद्दम आमचे मदीं हांगा आसा आनी मेन म्हणजे कित्याक की अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सर हे नवे नवे जे आमकां टेक्नॉलॉजी आनी AI बेस्ड जे टेक्नॉलॉजी जे आसा आनी आयज इवन ते आतांच आमकां सांगताले की केरला राज्यान व्हडल्या प्रमाणान तेणी ते सरकारान फुडें व्हरपाचें केलें आनी आमकां गोंय राज्यान आमकां श्री श्रीपाद नायक यांच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही सेवा उपलब्ध जाल्ली आसा आनी कालूच आमची मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्ली आनी श्री श्रीपाद नायक बी आशिल्ले हांव बी आशिल्लो की नवे डॉक्टर्स आनी हांकां सगळे ऑपॉर्च्युनिटीज आमी कशे आमी तयार करूं शकता भुरगे पास आउट जाता आनी हे नवे कॉन्ट्रॅक्च्युअल डॉक्टर्स वेगवेगळे PHC CHCन आमी ते उपलब्ध करून त्या तरेचे पोस्ट आमी तयार करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो म्हणजे तांकां बी त्या तरेचो एक्सपोजर गावतलो आनी सगळे कडेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी म्हणजे खंयच डॉक्टराची कमी जावची ना त्या तरेन आमी ते खूब चर्चा आमची जाल्या आयज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे श्रीपाद नायकजी यांच्या माध्यमांतल्यान आनी बाब तनावडे आनी आमी सगळ्यांनी चर्चा काल केल्या की हे कशें आमकां सुविधा आनी प्रजेच्या दारार ह्या तरेचे स्पेशलिटी व्हरपाक जाय कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे वाडपाक लागले की कोणाचे केन्ना केन्ना कोणाक दिसता आपूण बरो आपूण आपले पूण ताका अचानक ताका कळटा की बाबा आपूण फेज 1 सोडून दी समतच 4th स्टेज कॅन्सराचेर पावपाची परिस्थिती आयिल्ली आसा आमचे फुड्यान जायते पेशंट्स आसा जे तेंचें लक्ष थंय वचना म्हणून हे लक्ष तेंचे नजरेक हाडपाक लोकांक ते स्क्रिनिंगा खातीर उपलब्ध करपाक ही गाडीचो खूब पूर्णपणे उपयोग आमच्या गोंय राज्यान आमकां जातलो आनी गोंय राज्याचे प्रत्येक CHC PHC कडेन टायप करून ही गाडी सगळे कडेन व्हरपाचो आमी एक एडवांटेज गोंय राज्यान की मोबिलिटी म्हणटा ते आमकां गाडी सगळे कडेन पावूं शकता अशें ना की आमची परिस्थिती दुसऱ्या राज्या सारक्या की खंय वचूं शकना पूण ह्या गाडीचो पूर्णपणे उपयोग हो जी मोबायल फुल्ली इक्विप्ड आमचे अर्ली डिटेक्शन ऑफ कॅन्सराची फेसिलिटी आमी पूर्णपणे उपयोग करून आमचे डिपार्टमेंट आमचे कॅन्सर आमचे डॉक्टर्स जे आसा आनी हे सगळे व्यवस्थित आमी तेजो उपयोग आमी करतले तांकां हांव खात्री दिता की आरोग्य खातें आमचे कमिटेड आसतले आमचे डॉक्टर्स कमिटेड आसतले की हे सगळे गोश्टीचो उपयोग पूर्णपणे आमी करून घेवन जनतेचे सेवे खातीर तेजो पूर्णपणे उपयोग जातलो हेच आमची एक हांवें तांकां आभार व्यक्त करता कारण जितको इंट्रस्ट ते घेता आनी तेंचे खातीर आयज गोंय राज्यान आनी 108ची सेवा बी सुदारपाक आमकां संदी गावली आनी मेन म्हणजे कितें आसा ह्या तरेची सगळी सेवा आनी तेंचें लक्ष आसता की केंद्रांतल्यान जे खंय आमकां पयशे हाडूं शकता तेंच्या माध्यमांतल्यान ते हाडून दिवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा मांडूर पयले कॅम्प जातले त्या नंतर एक फोर्टनायट नॉर्थ गोवा एक फोर्टनायट सावथ गोवा डॉक्टरान थरयल्ले आसा ह्या स्थितीन आमकां फुडें वचूं